म्हादय ही आपणाक आवय समान आसा, म्हादयची राखण करपाक कितेंय करपाची आपली तयारी आसा अशें स्पश्ट मत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें उक्तावन म्हादयचे सद्याचे अवस्थेक काँग्रेस जापसालदार आसा अशें सणसणीत टिका केली। शुक्रारा सांजे दिवचले जाल्ल्या एके कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयताले। ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यान काँग्रेसी सयत हेर राजकीय पक्षाचेर लेगीत फोग काडलो। म्हादय म्हाका आई समान आसा आनी तिज्या रक्षणा खातीर करपा खातीर सगळ्यो गजाली आमचें सरकार जें आसा हें सातत्यात करीत आसा। म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हो आमी केल्लो डिमांड आसा, कारण म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ज्या अर्थात फॉर्म जाली 4 दिसाच्या भितर तिचें नोटिफिकेशनूय येवपाचें आसा आनी नोटिफिकेशन येयल्या उपरांत सगळ्या खातीर कळटलें की 2012च्या पयलीं काँग्रेसीन केल्ली पापां आमी न्ही। हांव परत एकदां सांगता, 2012च्या पयलीं हेंकां जर काँग्रेस पक्षाची निती जी आशिल्ली ही म्हादयक विकपाची आशिल्ली, तांच्यांनी थोडेशें जरी तेन्ना लक्ष दिल्लें जाल्यार आयज पाळी येयल्या ती येवची नासली। आज जी केस सुप्रीम कोर्टात उबी आसा, आज जो म्हादय ट्रिब्युनल म्हादय ट्रिब्युनल मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचो रिजल्ट जाला, हे 2019 हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत परत अपील केला, म्हणूनच तर आज आमकां कोर्टान स्टँड जावपाक मेळ्ळेलो आसा।